आता ऑफिसां ओपन जावप आणि लास्ट ऑफिस कितें ओपन करता ट्रस्टाचे बीन जाता ते लोकांची सेवा करपा खातीरूच जाता न्ही ऑफिस ओपन करतात ते आणि जितली लोकांची सेवा चड लोक करता पळय तितलें चड बरें कळ्ळें न्ही तुका म्हणटकच त्या माध्यमांतल्यान स्किमी आसात लोकांचे बाकीचे प्रश्न सोडोवपाचो प्रत्येक जाण आपल्या पद्दतीन यत्न करता. आतां तूं फोंड्यात पळयता ऑफिसां पळय कशीं आसा आतां दादाचें ऑफिस आसा म्हजें आसा रितेशाचें आसा पुराचें आसा आनी तूं म्हणटा तशें आनी ट्रस्टाचें ऑफिस आसा राजेशाचें ऑफिस आसा सो जायतीं ऑफिसां आसात फोंड्या भितर आनी प्रत्येक थंय आसा एक ऑफिस. सो आतां हीं ऑफिसां इतलीं आसा न्ही म्हणटकच त्या माध्यमांतल्यान लोकांची सेवा करपाचो प्रत्येकाचो हावेस आसतलो आनी त्या पद्दतीन करता. आनी म्हाका दिसता की बीजेपी आनी एमजीपीची युती आसा आनी युतीच्या माध्यमांतल्यान हे सरकार फाटीं 4 वर्सां सरकार काम करता सरकार फुडें इतल्या पद्दतीन विकास करीत आसा. सो म्हाका दिसता की जो मेरेन भारतीय जनता पार्टीची आनी तेंची युती आसा त्या पद्दतीन गोंया भितर सरकाराच्यो वेगवेगळी कामां जी आसा ती फुडें व्हरपाचो सगळो प्रयत्न आसा. सो सध्या फोंड्या आमदार ना कितलेशेच म्हयने जाले आनी म्हाका दिसता फोंडेकाराची कामां जायना आसली ती मडक्यो वयचें पडटालें बीन म्हणून ऑफिस घातलो अशें तुमकां दिसता काय म्हणून काय फोंडेकारांची कामां जातालीं पळय कशें आसा अशा पद्दतीचो प्रश्न कदाचित पयलेच फावट आसतलो की ज्या कडेन एक बाबा 6 महिने 8 महिने आमदार ना अशे पद्दत अशी एक पयलेच फावट अशी परिस्थिती जाली आसतली. पूण शेवटी सरकार आसा आनी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जशें पयलीं चीफ मिनिस्टर फोंड्या आशिल्लो लोकांक मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें की आपल्या कडेन लोक येतात आपुणूय तांकां मेळटा तांच्या माध्यमांतल्यान प्रश्न सोडोवपाचो आपूण लोकांक आपल्या माध्यमांतल्यान प्रश्न लोकांचे सुटावे करपाचो आपुणूय यत्न करता. हांगासर आमचो सभापती गणेश गांवकार तेजें ऑफिस आसा. खुबशे जाण कांय तांकां कोणाक सायनी जाय आसतल्यो कोणाक कितें मदत जाय आसतली जाल्यार ते सरकारा कडल्यान जाल्यार तेजे खातीर तेज्या ऑफिसान वता अशें केन्नाय गणेश भाऊय म्हाका सांगता. सो म्हाका दिसता की जेन्ना अशी परिस्थिती उप्रासता तेन्ना लोक आपल्या कोणा कडेन वचून आपले बाबा प्रश्न सुटावे करूं शकता त्या पद्दतीन लोक करता. पूण म्हाका दिसता की एक टेम्पररी फेज आसा. इलेक्शनां आतां रोखडीच आसा सो इलेक्शनाच्या टायमार निश्चितपणान परत एक फावट ह्या मतदारसंघांतल्यान आमदार हो जातलोच हातून मात्तूय दुबाव ना. सो फोंड्या मतदारसंघांतसून आमदार जातलो पूण फोंड्या हो खंय तरी बीजेपी कडेन आशिल्लो मतदारसंघ फोंडेचो आमदार हो भारतीय जनता पार्टीचोच आसतलो इतलें हांव सांगपाक शकता. ओके खंय तरी अशी चर्चा जाता की एमजी पक्षाचो ते दावो करता की आमचो 4 मतदारसंघांनी आमचो जो आसा फोंड्या तालुक्याच्या आमचो मोठ्या प्रमाणांत लडू शकता म्हणून सो फोंड्यानूय ते घालतले अशें म्हणटा. आयज दोन्ही पक्षांची युती आसा युतीचो सरकार आसा आनी युतीच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान कामां लोकांची जाता. सो म्हाका दिसता की दावो जरी जालो प्रत्येकान आपले म्हणणें जरी मांडलें जाल्यार सुद्दां शेवटी ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना बसून उलोवणी जातले तेन्ना ह्यो स्पश्ट जातल्यो. पूण म्हाका दिसता की फोंडेंतल्यान 2022 पयले फावट भारतीय जनता पार्टीच्या चिन्हाचेर आदलो मुखेलमंत्री सर्गेस्त रविबाब नायक हो निवडून आयलो आमदार म्हणून. स्वाभाविकपणान भारतीय जनता पार्टीचोच ह्या मतदारसंघांतल्यान आमदार जावचो ही लोकांची इच्छा आसा आनी 27 भारतीय जनता पार्टीचोच आमदार जो आसा तो ह्या मतदारसंघांतल्यान जातलो. सो आमी म्हणटा की रवी नायकाचे सुपुत्र रितेश नायक तेय काम करता विश्वनाथ दळवी जे बीजेपीचे आदले अध्यक्ष आशिल्ले तेय काम करता पण एक्झॅक्ट तिकेट कोणाक अशें वयतलें म्हणटा तुमचे कोणी कोणाक अडवू शकना. प्रत्येकाची ज्याची इच्छा आसा काम करपाची ताणें प्रत्येकान काम करचें. शेवटी तिकेट जी आसा ती एकल्याकूच मेळटली. आमदार जो आसा तो एकलोच जातलो आनी तेज्या संबंदांतलो निर्णय जो आसा तो योग्य वेळाचेर जातलो आनी योग्य वेळाचेर जेन्ना निर्णय जातलो तेन्ना तातूंतल्यान जनतेच्या सहकार्यातल्यान मतदारसंघांतल्यान आमदार जो आसा तो जिखून येतलो आनी म्हाका विश्वास आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो आसतलो. अशी चर्चा जाता की नरेंद्र सावयकाराचें नांवूय बीन मुखार येता. फोंड्या साकून जायते जे कार्यकर्ते आसा बीजेपीचे तेंच्याय तोंडांसून आमी आयकता. ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? खंयच्याय गजाली कडेन प्रत्येक जाण आपल्या पद्दतीन पळयता. कळ्ळें न्ही तुका नांवां येतात नांवां जातात चर्चा जाता हे चालूच आसता. राजकारणा भितर ह्यो सगळ्यो गजाली चालूच उरपाच्यो चालू जातल्यो. पण तुमकां इंट्रस्ट आसा काय नामल्या रावपाची पळय हे सगळे जे आसा पळय न्ही प्रश्नांची उत्तरां जी आसा ती उत्तरां योग्य टायमाचेर सगळ्या प्रश्नांची जापो जो आसा ती मेळटली.